मोगाळा जेजू, तुवें म्हणलां माग आनी तुका मेळटलें. हांव तुजे मुखार दिंबेर पडटा आनीक कोणाची म्हणून हांव येतली. तुजें काळीज सगळ्या बेसावांची जोर. तुजेर थीर भावार्थ धरून हांव मागतां. ह्या वेळार तुजी गरज जेजूच्या काळजाक सांग. हांव तुजी देणी घेवंक पुरती न्हय म्हणून हांव स्विकारतां. तरी आसतना जेजू, म्हाका रित्या हातांनी धाडी नाका. तूं काकलुचार देव, म्हजी मागणी पोरो घाली नाका. काकलुतीन म्हजेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुज्या पवित्र काळजांतलो मोग म्हजेर ओंतय. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा म्हजी काकलूत कर. आमेन. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर. क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दादोस कर. न्हाणोय म्हाका उदकान कडवळाच्या. पवित्र कोसरानो म्हाका घट करात. तूं बऱ्या जेजू, चितान म्हाका आयक. तुज्या घायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोरशें येवंक तूं म्हाका फॉर्माय. भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्याक. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. पवित्र कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. भोळ्या आनी नेणटोवायेच्या काळजा जेजूच्या, कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या, जा तूं म्हजो मोग. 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 निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या, जा तूं म्हज्या ओतम्याचें साल्वोसांव. भोळ्या आनी नेणटोवायेच्या काळजा जेजूच्या, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या, जा तूं म्हजो मोग. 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 निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या, जा तूं म्हज्या ओतम्याचें साल्वोसांव. भोळ्या आनी नेणटोवायेच्या काळजा जेजूच्या, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या, जा तूं म्हजो मोग. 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 निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या, जा तूं म्हज्या ओतम्याचें साल्वोसांव. भोळ्या आनी नेणटोवायेच्या काळजा जेजूच्या, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या, जा तूं म्हजो मोग. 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 निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या, जा तूं म्हज्या ओतम्याचें साल्वोसांव. भोळ्या आनी नेणटोवायेच्या काळजा जेजूच्या, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या, जा तूं म्हजो मोग. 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 निश्कोळोंक काळजा मारयेच्या, जा तूं म्हज्या ओतम्याचें साल्वोसांव. भोव पवित्र काळजा जेजूच्या, चुचुरे तूं आमचें कोर. खोत नासलेल्या काळजा मारयेच्या, विनोती कोर आमचे पासून. जेजूच्या काळजाक फारीकपणाची भेट. म्हादुलोबा जेजू, अनुपकारी मनशांची विसोर, बेसारमाय आनी बेपोरवा तुज्या अपरमीत मोगा सवें तूं देखताय. येद्या व्हड पिश्या भेरेपणाचें आनी सगळ्या संवसारांत तुजें मोगाळ काळीज भोगता त्या अपमानाचें एके खेरीत भेटे वरवीं फारीकपण दिवच्याक हांगा तुज्या आल्तारा मुखार सरपोटलेलीं आसाव. आमीच पर्यान साबार पावटी तींच खोटेपणां आदारल्यांत म्हूण आमच्या काळजाच्या व्हड संतापान आमी वळखून घेताव. त्या पासून तुजी काकलूत आमी मागताव. आमच्या गुन्यांवाचें फारीकपण तुका दिताव आनी सोडवणेच्या मार्गावेली पयस आसात आनी तूं आपलो राखणो आनी गवळी म्हूण मानिनासतना अनभावर्थपणांत रावंक सोदतात तांचेय फारीकपण दिताव. तशेंच बावतिज्माच्यो भासावण्यो मोस्तून तुज्या पवित्र शास्त्राचें इतलें ल्हवू ओजें आपले वेलें झाडून उडयलां तांचें फारीकपण तुका दिताव. तेच परी सगळ्या व्हड खोटेपणाचें, भोव करून नश्ट्या कोरण्यांचें, मोर्याद नासलेल्या न्हेसणाचें वायट देख दिवन पेल्याचें निर्मळपण होगडायताल्यांचें, आयतार सोंताचे मोडणेचें तुजेर आनी तुज्या भोक्तांचेर कांटाळ्यांच्यो देवनिंदा उलयतल्यांचें, पाप सायबाचेर आनी सगल्या पाद्रींचेर अपमानाचें, देव मोगाच्या साक्रेमेंताक बेपोरवा आनी भोस्टावणी केल्ल्यांचे, शेकी तुजे पवित्र सभेचे शिकोवणे आनी अधिकाराचेर देस लोक आनी सरकारी मनीस आड येतात तांच्या व्हड अपराधां आनी कल्पनाचें हा तांकता जाल्यार इतलीं खोटेपणां आमच्याच रोगतान धुता. सद्या देवाक अपमान केल्यात ते भरून दिवंक तुवें खुर्सार देवा बापाक अगणीत फारीकपण दिलाय आनी आतांय आल्ताराचेर भेटयताय. तेंच आतां आमी आंकवार मारयेच्या सगल्या भोगतां आनी शेगुणी मनशांच्या पुण्या सांगाता तुका भेटयता. पूण दोनया तुजे कुरपेच्या आदारान जिव्या भावार्थान नितोळ कोरण्यांनी आनी थीर भरवाशान शुभवर्तमानाची सोमूर्त आनी मोग पाळून सगल्या आमच्या तशें पेल्याच्या पातकांचें फारीकपण दिवंक नव्यान तुका अपमान करिना जावंक आनी जाता तितले ओतमे तुजेशी ओडून हाडूंक निचेव केला तो पाळूंक आमकां तुजी कृपा दी. फारीकपण दितेले भाग्यवंत मारये उदेशी ह्या आमच्या फारीकपणाचे खुशेची भेट तुका करता, ती मानून घे आनी विस्वासान मोरोवेर आमचे कायदे पाळूंक आनी तुजी पवित्र सेवा करूंक आमकां कृपा दी. आमी तुजे बोरी बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता सर्गींच्या सुखाक पावूंक निर्मी. आमेन. हो पवित्र काळजा जेजूच्या चुरचुरे तूं आमचे कोर, खोत नासलेल्या काळजा मारयेच्या विनोती कोर आमचे पासून. प्रार्थुया. देवा, तुज्या पुताचें काळीज आमच्या पातकांनी विदलें, तातूंतच मोगाची शीम मेर नासलेलीं भांडारां दयाळपणान आमकां तूं वांटाय, तर आमच्या भक्तीपणाचो मान ताका दिवन त्याच बराबर फावो तें फारीकपण दिवंक आमकां उपकार कर. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev बरें करूं.